कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। कारवार नगरसभेच्या सामान्य सभेत हेस्कॉम अधिकारी आणि नगरसभा सदस्यांमध्ये वाद जालो। गेल्या 2 महिन्याफाटी जाल्ले सभेत शहराच्या काही कडेन टीसी आणि खांबे बदल करूक चर्चे करून हेस्कॉम अधिकारीक सांगिले जाल्यार अजूनय बी टीसी किंवा खांबे बदल केले ना। हेस्कॉम अधिकारी दुर्लक्ष करतात म्हूण सदस्यान आरोप केलो। पौरायुक्त आर.पी. नायक हेमी सांगले गेल्ले सभेत एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर येयले, AEE सेक्शन ऑफिसर येयले नाशिल्ले। सुंकेरी लागीं विद्युत तार तकले लागसारकी सकल येयला। कसले अपघात घडल्यार नगरसभेचो किंवा हेस्कॉमाचे नाव पाड जातले, बेगीन सारक करूक तेमी सांगले। स्थानिक लोक तक्रार करतात तेजेन काही कडेन टीसी आणि खांबे बदल करूक शक्य जायना। तशेंच थोडे एस्टिमेट डिव्हिजन ऑफिसांत आणि थोडे सेक्शन ऑफिसांतल्यान सँक्शन जावन येवंक जाय अशें हेस्कॉम AEE VS शेबण्णनवर हेमी सांगतरेत मोंड पडील खांबो घालूक एस्टिमेट कित्याक करूंक जाय, एस्टिमेटाची कसली गरज आसा अशें सदस्य प्रेमानंद गुनगा हेमी प्रश्न केलो। ताका इतर काही सदस्यान आवाज मेळयलो। नगरसभा सदस्य हेस्कॉम कार्यालयात गेल्यार बसा म्हण सांगचे बी मनीसपण शेबण्णनवर हेमकां ना, सदस्या बदल मातर बी गौरव ना अशें प्रेमानंद गुनगा हेमी आरोप केलो। ह्या वेळाचेर हेस्कॉम अधिकारी आणि सदस्यां मदीं वाद जालो आणि फुडच्या 1 म्हयन्या भितर मोडील खांबे आणि टीसी बदल करूंक हेस्कॉम अधिकारीक वेळ दिलो। अध्यक्ष डॉक्टर नितीन पिकळे, उपाध्यक्ष PP नायक आणि इतर सदस्य अधिकारी सभेत हजर आशिल्ले। ಪಕ್ಕಕ್ಕೆ ಸ್ಥಳ ಅಂತ ಈಗ ಒಂದು ಊರನ್ನ ನಾವೊಂದು ಐಡೆಂಟಿಫೈ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ। ಒಂದು 8 ರಿಂದ 10 ಕಂಬ ಗಟಾರ್ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಮಸೀದಿ ಹತ್ರ ಅಲ್ಲಿ ಗಟರ್ದಲ್ಲೇ ಕಂಬ ಇದ್ದಾಗ ನಾವು ಈ ಕಡೆ ರೋಡ್ ಸೈಡಿಗೆ ಹಾಕಬೇಕಾದ್ರೆ ಜನ ಅಬ್ಜೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ರು, ಗಾಡಿ ಓಡಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತದೆ ಅಂತ। ಗಟರಿಂದ ಆ ಸೈಡಿಗೆ ಹಾಕಬೇಕಂದ್ರೆ ನಮ್ದು ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಬರ್ತದೆ, ಹಾಕಬೇಡಿ ಅಂತ ಈ ರೀತಿ ಕೆಲವು ಡಿಸ್ಪ್ಯೂಟ್ ಇದಾವೆ ಸರ್ ಅಲ್ಲಿ। ನೀವು ಹಾಕಲಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಈಗ ನಾವು ಅವರ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಹಾಕಿ ಹೇಳ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಅವರ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಸೈಡ್ ನಮ್ದು ಗಟಾರ್ ಎಡ್ತಿದೆಯಲ್ಲ ಅದನ್ನು ಕಾಂಕ್ರೀಟ್ ಅನ್ನು ಕಟ್ ಮಾಡಿ ಅಲ್ಲೇ ಕಾಂಕ್ರೀಟ್ ಹಾಕಿ ಹಾಕ್ಬೋದು। कारवार तालुक्याच्या माजाळी ग्रामपंचायती भागातले अनेक कडेन BJP विजय अभियान कार्यक्रम रेस्तवाराक जाले। जिल्हा BJP बूथ विजय प्रभारी राजेंद्र नायकेमी माजाळी भागाचे बूथ कमिटी पडताळण केले आणि BJP ध्वज घराक लायले। ह्या वेळाचेर माजाळी भागातले BJP प्रमुख कार्यकर्ता आणि इतर हजर आशिल्ले। आज लास्ट दिवस 12 तारीख आज हमगेले राष्ट्रीय अध्यक्ष BJP राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा जी आणि हमगेले राज्य अध्यक्ष नलिन कुमार कटील जी जनवरी 2 तारीखाच्यान 12 तारीखा तनक बूथ विजय अभियान कार्यक्रम इडी राज्या भितर आम्ही करते आसा। राज्याचे 58,185 बूथा भितर हे कार्यक्रम चलते आसा। हे बूथ विजय कार्यक्रम किता करला म्हणल्यार हे बूथ विजय कार्यक्रम पहिले उत्तर प्रदेश आणि गुजरात भितर करिले, थंय आमी सक्सेस जाला। उत्तर प्रदेश आणि गुजरात राज्या भितर सक्सेस जाला। उत्तर प्रदेश राज्या भितर एक पटी आयल सरकार आणि 2 पटी येणार आहे। हे फर्स्ट टाइम योगी आदित्यनाथजीले सरकार 2 पटी आयला इतिहास निर्माण केला। ते मुख्य कारण म्हणल्यार बूथ अभियान करिले। बूथ गट्टी जाल्यार मात्र आम्ही गट्टी, बूथ गट्टी जालबा सगळे इलेक्शन आम्ही विन जावचेक जाता। बूथ गट्टी ना म्हणल्यार आम्ही बेंगळूर वता, दिल्ली वता, मैसूर भितर फंक्शन करता, ते तेगेलेकिंत बूथ गट्टी करल्यार आम्ही गट्टी, पक्ष गट्टी। ते म्हणून आज आमगेले भारतीय जनता पार्टी बूथा भितर हे अभियान करते आसा। ते
जोईडा तालुक्याच्या गणेशगुडी लागी 2 बसांमध्ये घडिल्ल्या अपघातात 2 प्रवासी जखमी झाले. गणेशगुडी अवेडा मार्गाचेर दांडेलीच्यान रामनगर वयची बस आणि रामनगरच्यान दांडेली येवची बसांमदी समोरासमोर अपघात घडलो. ह्या अपघातात 2 प्रवासी जखमी झाले. दोन्ही बस दांडेली KSRTC डिपोची जावन आसात. तेजेन पोलीस प्रकरण जावची शक्यता कमी आसा, पण जाग्यार पोलीस येवन पुढची कारवाई केले आणि जखमी झाले प्रवासीक दवाखान्यात व्हरून इलाज केले. दावणगिरीचे दिव्यांग व्यक्तीचे कौशल्य विकास आणि सक्षमीकरण संस्था तसेच बेंगळूरचे अलिमको संस्थेच्या सहयोगात कुमटा पूर्वभवनात जानेवारी 14 तारखेक दिव्यांग व्यक्तीक फुकट सहाय्यक साधन वितरण कार्यक्रम आयोजित केला म्हण डॉक्टर उमाशंकर मोहंती यांनी सांगले. कारवार शहराच्या पत्रिका भवनात प्रेस मिटींग करून उलयिल्ले मोहंती दिव्यांग व्यक्तीक फुकट सहाय्यक साधन दिवचे कार्यक्रम MP अनंतकुमार हेगडे हेमी सुरवात करून दितले. स्थानिक MLA दिनकर शेट्टी, जिल्हाधिकारी प्रभुलिन कवलीकट्टी, पोलीस वरिष्ठाधिकारी N विष्णुवर्धन, जिल्हा पंचायत CEO ईश्वर खंडू आणि इतर प्रमुख ह्या कार्यक्रमात हजर उरतले. सुमार 506 दिव्यांग व्यक्तीक मेळ 45 लाख रुपये किमतीचे साधन दितले असे त्यांनी सांगले. एक 75 मेगा कैंप्स और एक बार ऑर्गेनाइज किया जा रहा है. आपको सबको मालूम है मकर संक्रांति एक ऑस्पिशियस ओकेजन है, तो माननीय मंत्री जी वीरेंद्र कुमार जी के निर्देश पर 75 जगह पे आइडेंटिफाई किया गया था इनिशियली. कुछ जगह पे आचार संहिता का इशू आ रहा है, तो उसका थोड़ा बाद में पोस्टपोन किया जा सकता है, लेकिन 75 कैंप्स का प्लानिंग है. उसमें हमारा उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट का काफी दिन से डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ है, तो लाभ ले नहीं पाए हैं गवर्नमेंट स्कीम्स का. तो उसको लेके जनवरी 14 तारीख को 506 लोगों को लगभग अमाउंट हमने लिखा है प्रेस रिलीज में, लगभग 44,65,782 रुपीज. तो उसका सामान जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा. और ये CSR स्कीम्स का जो अलिमको आर्टिफिशियल लिम्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हमारा नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमच्याकडे सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट. भारत देशात तुमका खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार. कारवार तालुक्याच्या शिरवाड हांगा अतिक्रमित जागो नियमित करून दिन जाल्ल्यान जागो अतिक्रमण केल्ल्या लोकांन शिरवाडच्यान कारवार जिल्हाधिकारी कचेरी समोर पर्यंत चलत येवन धरण केले. शिरवाड बंगारप्पा नगर हांगा खूब इतले लोकांन जागो अतिक्रमण करून घेयला आणि काही वर्सांच्यान हांगा रावतात, पण हो जागो नियमित नावार करून दिया म्हणून गेल्ल्या 10 वर्सांच्यान आग्रह करत येयल्यार बी अजुनी कितेंच प्रयोजन जालें ना. तेजेन सरकाराल्या आणि जिल्हा प्रशासनाल्या नजरे हाडच्या विचारान अतिक्रमण केल्ले लोक शिरवाडच्यान जिल्हाधिकारी कचेरी पर्यंत चलत येवन धरण केले. गेल्या 30 ते 40 वर्सांच्यान सुमार 200 पेक्षा जास्त कुटुंब बैतकूल निराश्रित लोकांक दिल्ल्या जाग्याचेर आणि वनिभागाचो जागो अतिक्रमण करून आसात. तेजेन ह्या लोकांक सरकाराली कसली सवलत मेळना आणि हो जागो नावार बी जायना. एक वेळा हो जागो नावार जायन जाल्यार दुसरे कडेन जागो दिल्यार बी आमी वचूंक तयार आसात अशें तेमी सांगले. अतिक्रमण केल्लो जागो खाली करा म्हूण नोटीस दिला. जागो खाली केल्यार खंय वयचे असो प्रश्न केल्ले हेमी धरण करून जिल्हाधिकारीक अर्ज दिले.
आयज येतात न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.